समजता तुवें पळय हावसिंग बोर्डाचो पळय म्हटलां आमी येस आमी आमच्या गांवान एक आंदोलन करपाचे तयारीन आसले आनी आमी सरकाराक हें सांगलें बी आनी हांवें पर्सनली सीएमाकूय सांगलें की हावसिंग बोर्ड जो प्रपोजल सरकाराचो आसलो बरीच वर्सां जालीं मोर दॅन 25 तेन्ना तो लेट मिस्टर मनोहर पर्रीकरान तो बंद केल्लो मतांनी साल्दाना प्रत्यक्ष येवन पळोवन गेल्ले आनी आतां तुमकां कित्याक म्हणून तो हावसिंग बोर्ड थंय रिवायव करपाक जाय प्रोजेक्ट असो आमी प्रश्न उपस्थित केल्लो आसा. आज हांवें आयकलां ते भशेन लिडर ऑफ ऑपोजिशनान ताणें हो प्रश्न 0 आवराक काडलो अशें म्हणटा आनीक सीएमान ताका रिस्पॉन्स दिला की लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतल्या शिवाय थंय कसलोच प्रोजेक्ट आमी हाडचे ना. आमी प्रोजेक्टाचेर एगेन्स्ट ना, कुंकळ्ळेचे लोक प्रोजेक्टाचेर एगेन्स्ट ना. आमी इतलेंच सांगलें की लोकांक जाय तशे प्रोजेक्ट येवपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल तेन्ना म्हाका याद जाता हांगा कुजिरा स्कूल कॉम्प्लेक्स पळय आयला तसोच स्कूल कॉम्प्लेक्स थंय हाडपाक कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून कित्याक आमचे कुंकळ्ळे बाजारांत सामकें कंजेशन जाता. सो स्कूल्स रिलोकेशन करपाक असले प्रोजेक्ट कांय आमकां अडचण ना हांव समजता आनी हांव सीएमाक परतो मेळून हे आमचें एक डेलिगेशन घेवन ताका सांगतलो कसले कसले प्रोजेक्ट आमकां एक्सेप्टेबल आसा ते. तो आमचो पुर्वजांचो ग्रावंडूय आसा आनी त्या ग्रावंडार आमी खेळत आयिल्ले आसा आमी भुरगे आनी आमचे पयलीं आमचे लोक खेळून आयिल्ले आसा. तो ग्रावंड मेंटेन जावचो. आनीक म्हाका एक सांगूंक जाय की हांव व्हडलोसो विश्वास सरकारांचेर आनी हेंचेर धरिना कितलीं आश्वासनां दिलीं म्हणून पूण एक होप आसा की ते आयकतले लोकांचे कित्याक आतां इनफ इज इनफ म्हणटा तेजेर सरकार आयकपाक लागला अशें दिसता. ही चळवळ जी इनफ इज इनफ ही चलता ती सगळे कडेन पसरल्या आनी सरकाराक आतां एक जाग आयल्या की इनफ इज इनफ सरकारान लोकांचें आयकचें. सो आय एम होपिंग दॅट दीस वील हॅपन.